तुम्ही पळयला आसतले की खंयचो इश्यू जालो कितेंय जालें गोंय वाचोवपाचो प्रश्न येयलो कसले एनवायरमेंट वाचोवपाचो विशय येयलो की सगळ्यात अशें दाखयलें जाता की फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्सूच वाचोवंक शकता आनी कोणूच वाचोवंक शकना. त्यांचो आमदारूय हांगा सध्या आमच्या गोवा असेंब्लीन आसा. आमदार आसा सांतांद्रे. आता सांतांद्रे मतदारसंघात सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीनूच जर कितें इश्यू जाता आणि तो इश्यू जर तो आज म्हणटा की आपल्याक खबरूच नासले आणि अशे पंचायतींतल्यान ज्या पंचायतीचो सरपंच तेजो सपोर्टेड बाय म्हणजे ते पंचायतूच सपोर्टेड बाय तेजी त्या सरपंचाक सपोर्ट करपा खातीर जशें रामराव सरान आतां सांगलें की तो सरपंच आसा तो दुसऱ्या पार्टीन इलेक्ट जावन आरजेच्याच एका कंटेंडराक डिफीट करून तो सरपंच त्या इलेक्ट जाल्लो. त्या मनशाक आरजेच्या 3 पंचांनी तेका सपोर्ट केलो आनी तेका सरपंच केलो. जी पंचायत आमदाराची आसा त्या पंचायतीन येदो व्हडलो इश्यू जाता इतले अशे ऑक्युपन्सी विदाउट हे दिल्ली वता आनी तो आमदार म्हणटा काल येवन की आपल्याक खबरूच नासली. हो खरोच क्वेश्चन मार्क आमच्या गोंयकारांक खातीर आसा. तुमकां दिसता की एका आमदाराक आपल्या सपोर्टेड पंचायतीन असले कितें इश्यू जाता ते खबर आसचें ना आनी जर खबर ना जाल्यारूय क्वेश्चन मार्क. कित्याक इतलो सुशेगाद कसो रावपाक शकता एक आमदार जेन्ना बीजेपी सारकी इतली व्हडली पार्टी हांगा सगळे आमचे दोंगर सोंपयत चल्ले आनी तेच तुम्ही प्रत्येक भाशणान उलयता आनी तेच तुवें फाटल्या दिसांनी एका व्हडल्या प्रोजेक्टाचे ओपोजीट हे करतानाय केलें. तेन्ना तुमकां तेन्ना ते वाचत तुमकां खबर ना की बाबा अशें हांगाय जालां. तेन्ना तुमी हो डेटा पळोवपाक वचूंक ना. हो आतां जर तो म्हणटा खबर ना ताका याद करून दिता. हांव परत एकदां याद करून दिता. हो इश्यू नवो न्हू. हो इश्यू कितलीशींच वर्सां जाले आजुशी मंडळचे लोक रामराव सर आसा आनी बाकीचे थंयसर लोक कितलीशीं वर्सां जाले हो इश्यू घेयत आसा. फाटल्या जेन्ना असेंब्ली इलेक्शन जालें तेन्नाच आमच्या आमदारान क्रूज सिल्वा हाणें हो एलएक्यू घालून हे डेटा सगळो मागलेलो. तो डेटा सगळ्यांक अवेलेबल आसा. हो विशय ताणें आपल्या असेंब्लीन सुद्धा जेन्ना क्वेश्चन हे काडपाक मेळटा तेन्ना ताणें हो क्वेश्चन रेज केलो. तेन्नाय ते उलयले आनी मागीर हे जेन्ना ग्रामसभा जाले एव्हरी ग्रामसभेनूय हो क्वेश्चन रेज करता जाल्यार तुका केन्नाच कळूंक ना की बाबा हो क्वेश्चन आपूण रेज करपाक जाय. खबर ना म्हणटा हें चुकीचें. सो हांव खरोच क्वेश्चन मार्क सोडपाक सोदता गोंयकारांक खातीर की चिंता की हे दाखयता एक करता एक आनी आतां ह्यान फुडें तुमकां सगळें कळटलें. जशें सरान म्हटलां पळय आमी हेजेर सगळो डेटा कलेक्ट केलो आसा. फूल आरटीआय मारून तुमकां आरटीआय मारपाची गरज मनोजाकूय सांगता आरटीआय मार नाका. एलएक्यून डेटा आसा घे वाच. तुकाय कळटलें की तुज्या खंयच्या पंचान तेजेर रेझोल्युशनान सायन मारलेली आसा खंयच्या पंचान तेका ओपोज केल्ले आसा सगळें तुमकां कळटलें आनी गोंयच्या लोकांकूय कळटलें. आनी जेन्ना म्हणटा की पळय तूं आपूण सपोर्ट काडून घेतलो पंचायतीचो कापास्ताद आसा तांकां रिजायन करपाकूय लाय. कित्याक ते सरकारान आसा. आतां एक सपोर्ट तूं काडलो बरोबर आसा सरपंच तो आसा काय ना म्हटल्यार तेणी जे 3 पंच आसा तेंच्यांनी तो सपोर्ट विथड्रॉ केलो सरपंच चेंज जालो नो कॉन्फिडन्स मोशन येयलें थंय ना. हे क्वेश्चन मार्क घेवन हांव तुमकां गोंयकारांक सोडटा आनी सांतांद्रेच्या लोकांकूय सोडटा आनी प्रेस मिडियाकूय सोडटा. हेजेर मातशें इन्व्हेस्टिगेशन करा आनी आमचो रामराव सर हेच्या फुडें तुमच्या फुड्यान ती फूल फायल येदी व्हडली फायल घेवनूय तुमच्या फुड्यान बसता रीच सर कितें आसा भितरल्यो त्यो गजाली सोडटले. सध्या आमी ओपन टू ऑल सोडटा फक्त विथ क्वेश्चन मार्क की खरेंच हे गोंय वाचोवपाक येयल्या आनी गोंय वाचोवपाक येयल्या जाल्यार आपलो गांव वाचोवपाक शकना जाल्यार गोंय कित्याक वाचयतले. देव बरें करूं.